गोयच्या दर्यादेगेर पर्यटन हंगाम पुराय नेटान चलत आसतना शेक वेवसायिकांच्यो अडचणी मात अजूनय तश्योच आसात। वाडट्या मागणेक लागून गॅस सिलिंडराचो उणाव जाला आनी शेक धन्याक व्हड आडमेळीक तोंड दिवचें पडटा। ह्या फाटभुंयेर शेक ओनर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष क्रूज कार्दिजोन शेक वेवसायिकां खातीर कमर्शियल गॅस सिलिंडराचो खाशेलो कोटा दिवपाची मागणी सरकारा कडेन केल्या। पर्यटनाचेर आदारून आशिल्ल्या ह्या वेवसायिकांक थकाय मेळटली काय हाचेर प्रशासन कितें निर्णय घेतले सगळ्याचेच लक्ष केंद्रीत आसा। पळयात। सिलेंडरचे शॉर्टेज आहा सो शेक्स कशे चलता? सिलेंडर ना आता थोडे आमचे शेकवाल्यांनी इंडक्शन आनीक डिझलाचे स्टोव घेवन थोडे तशें करता, बट कितें आहा थोडे जे आमचे डिशी आहा त्यो गॅसीचे भायर करपाक जायना, ताका स्पीड जाय पडटा। फॉर एग्जाम्पल चायनीज बरें स्पीड जाय पडटा आनी ते सो आतां आमी कितें थोड्यांक कोणाक जाता तेंकां हेल्प केला, थोड्या जाणांनी सबस्टिट्यूट करून केला, बट प्रॉब्लेम कितें जाता अशें करून चल्लें जाल्यार म्हाका थोडे बंद करपाक सोदता। सो आमी मागता गव्हर्मेंटान आमकां कितें, हांवें एक्चुअली सीएमाक लेटर केल्या, टुरिजम मिनिस्टराक केल्या की आमकां सिलिंडर आमकां एक कोटा दिवचो। आतां इवन प्रायम मिनिस्टरान 50% धाडटा म्हण, सो सप्लाय दिता म्हण 50%, सो 50% आमकां एक थोडी पर्सेंटेज शेक ओनर्सांक म्हण एक सेपरेट आमी कोटा सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करू। सो ते जर तुमचो एक कोटा दिल्यार तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले काय? प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यार टील आतां पळय हे प्रॉब्लेम जाल्यार पूण टुरिस्ट ना जाल्यार कांय करपाक जायना न्हू। सो थोडे कडेन बेगीन बंद करतले, सो ताका लागून आमकां गव्हर्मेंटान कितें कंपन्सेशन दिचें। नेक्स्ट रिन्यूअल येतले तेन्ना नेक्स्ट रिन्यूअल येता तेन्ना देखता, आनी आतां रिन्यूअल ना, आतां नेक्स्ट पॉलिसी, सो 3 years काबार जाली नेक्स्ट पॉलिसी, तेन्ना आमकां कितें फी रिड्यूस करची, सो सगळ्यांना बेनिफीट जातलो।